कमेंट केले हेचेर फेसबुकाचेर हिंदू तेचेर तुमी कशें पळयतात? लॉ आपलं हे घेतलं नाही, कोण कंप्लेंट केला ताजेर आपलं पोलीस आपली ॲक्शन घेतली. लास्ट टायम कशी घेतला तशी हाचेरूय घेतली. पोलीस ताजे भितर आमी पडत ना. खतरा हाडलो पूण आतां खुबशे कमेंट्स आतां हिंदू हेंचेर करता आनी ते हिंदूचे खुबशे लिडर आतां कंप्लेनी केल्या. सो तांकां अरेस्ट करूंक जाय न्हू. ताणें जी केल्ली कमेंट्स करता जे ताणें केल्ली खट्टवान केल्ली ती चुकीची गोष्ट आशिल्ली. आतांय कोण पळय कमेंट करतात ती बी चुकीची गोष्ट आसा. तांकांय बी लॉच्या प्रमाणे कितें हें जावपा जाय तितलेंय जावपा जाय. म्हाका दिसता पुलीस त्या हाजेर आसा आनी म्हाका दिसता थोड्या दिसांनी तांकांय बी कितें हें जावपा आसा तें जातलें. एक्शन एज पर लॉ कितें आसा ती जातली. तुमी सीएमा कडेन ह्या बाबतींत उलयल्या? उलयले आमी पयलेंय उलयल्लें. हांव काल PI कडेन फॉलोअप करीत आसा. कित्याक हें एक्सटेंड जायत अशें फुडें वचत रावपाक शकना. हांव ताका गाळयो मारता ताका गाळयो मारता अशें गोंयांत तरी जावपाक. कित्याक गोंय आमची सगळ्या एकसरान रावपी एक कम्युनिटी आसा. सो तशी ती उरपाक जाय. त्या खातीर आमी पुराय प्रयत्न करता. खट्टराक आतां अरेस्ट केला म्हणून खुबशे तेंचे हिंदू लिडर्स आहा ते खुबशे एकठावले आतां. एनी इन पावरान उलयता तेच्या. सो न्ही आमी ते सगळ्यो गोश्टी ज्यो आसा त्यो पुलिसांचेर सोडया. खंय कोण कंप्लेन करता ते पुलीस एक्शन घेतले आनी सरकार म्हूण कितें हें घेवपा आसा ती सरकार घेतली. ताच्या बद्दल कसलोच हें ना. जावं उपकारना म्हणलो नांव म्हणपाक जायना पूण हांवें पयलींच सांगलां न्ही. हांवें पयलींच कंडेम केला. हांव द फर्स्ट पर्सन टू कंडेम इट न्ही. सो नोबडी शूड स्टार्ट लायक तुमी आशिल्ले त्या नो मिटींग जावं जाय असले कोण उलयना जाल्यार अशें जायना न्हू मागीर. ना जावचें ना. हाचे फुडें जावपा ना. ताजी पुराय काळजी आमी घेतात आनी आमी दोनूय हांकां सगळ्यांक कम्युनिटीक आमी हें करता की रिस्ट्रेंट हें करचो. कोणें अशें कमेंट केलें जाल्यार दुसऱ्या कम्युनिटीन इमिडिएटली ताजेर रिएक्शन न दिता वी वील ऑल सीट टुगेदर. म्हणजे वेवस्थीत ऑल कम्युनिटीज हाव वी आर लिवींग ऑल दीस इयर्स तशेंच रावचें अशें एक अपील सगळ्यां कडेन. दाजी पॉलिटिकल विक्टीम म्हणटाय दाजी काल तुमचो पयलींचो वास्कोचो एक्स मिनिस्टर तेणी एक आरोप केल्लो की हो जो प्रोग्राम जाला ते ऑर्गनायझर आहा तेंच्या पयलीं तेंचेर केस जावपा जाय आनी तांकां हें करपाक जाय म्हणून. जुजे बिलिबान आरोप केलो. जुजे बिलिबाक विचारपाक ना ना तुमी कित्याक तुमी स्टेजीर आसले कारण आमी इन्वायटी आशिल्ले. वी वर इन्वायटेड. तुमी कितें म्हणटा म्हणजे ऑर्गनायझरान म्हणजे ते कितें ताणें ताजेर भाश्य केला पळय ताजेर हांव काय उलोवंक शकना. आमी इन्वायटीज आशिल्ले सो आमी त्या स्टेजीर म्हाका पाद्यपुजा आशिल्ली परमपूज्य स्वामीजीची. सो त्या अर्थान हांव गेल्लो इन्वायट. आमी इतले सगळे प्रोग्रामाक वता आमकां इन्वायट करता त्या प्रोग्रामाक आमी वता. थँक्यू.